आज आम्ही शेल्डेच्या ह्या कोल्यापेट म्हणटा त्या देवस्थानाच्या प्रॉपर्टी उपस्थित आसात आणि हो आमगेलो शेतकरी संजय गांवस देसाई त्याने श्री शातेरी ग्रामदेवी देवस्थाना कडच्यान हो जो प्लॉट आसा 20 एकर जमीन ही त्याने ऑक्शन करून गेल्या सरासरी 2 लाख पर इयर रेंटाचेर आणि त्याने ऊस रोयला फोडर हाडून दवरला सरासरी 10,000 रुपयाची त्याने भेंड्याची बियां इंटरक्रॉप व्हेजिटेबल्स मागीर त्याने रोजांचे प्लांटेशन करपाक ऑलरेडी त्याने ऑर्डर हे केलेली आसा पण आता पेच प्रसंग असो जाल्यार आसा ह्या येदे व्हडल्या क्षेत्रां भितर जे आमी डिपेंड आसा सालावली धरणाच्या कॅनाला उदकाचेर सो आमकां इतले वर्सां कॅनाला उदकाचेर आमी हे सगळे उशेल मागीर भाटां शेतां आमी सगळे कॅनाला उदकाचेर डिपेंडेंट करताले पण आतां सरासरी 2025 इश्यू असो जाला की बिगिनींग तेणे डिसेंबराकच उदक शॉर्ट दवरलें फ्लो आनी शॉर्ट फ्लो दवरले कारणान थोड्या शेतां उदक जाय पडलें भाटां उदक जाय पडलें थोड्या वेगवेगळ्या क्रॉपां उदक जाय पडलें पण आज संजयाडेन इतले क्षेत्रां भितर जेन्ना तो ऊस लावपाचो प्रयत्न करता तेन्ना उदक शॉर्टेज जाला आतां आमी लेटस्ट आमी एप्रील म्हयन्याक आमी मुखेलमंत्री सीएमाक आमी डेलिगेशन दिलेलें आहा WRD डेलिगेशन दिलें ऑल द WRDच्या हायर ऑथॉरिटीक आमी डेलिगेशन दिलेलें आहा आनी सांगलेलें आहा कॅनालाचें उदक स्लो आसा आनी तेका लागून शेतकऱ्यांक उदक मेळना शेतकऱ्यालो ऊस सुकोन मारता बी सुकोन मारता आनी शेतकऱ्यांक हांगा ऊस लावपाक डिफिकल्टी जाता अशें आमी डेलिगेशन दिलें तेजेर आमकां कसलेंच आनी उत्तर प्रत्युत्तर येयलें ना आतां हांगा प्रसंग कितें आसा तेणे हांगा प्लाविंग केलेडेन आसा सरासरी तेणे आतां 15 एकर जमनीक प्लाविंग केलेडेन आसा चरी मारून दवरलेडेन आसा आनी उदक कमी आसल्या कारणान उदक हांगा पावलं ना त्या कारणान तेका उदक मेळना म्हणून तेगेलें आतां कल्टिवेशन बंद आसा पेरणी बंद आसा तेन्ना आज आमी डिव्हिजनाक गेल्ले येई फुड्यान गेल्ले येईन आमकां सांगलां की तुमी SC फुड्यान उलया कांबळी म्हणून कोण SC आसा तेका उदक लिमीट वाडोवपाचें परमिशन तेजे कडच्यान घेवची पडटा तेंगेले खुबशे डिफिकल्टी आसात आनी आमी आतां हांगसान सरासरी 3-3.5 किलोमीटर आमगे सावड्डे ब्रँचीचो हो कॅनल आसा तो 3.5 किलोमिटराचो आसा आनी बिगिनिंगसान येणी उदक सामकी शॉर्टेज दवरलेडेन आसा आनी आतां ह्युमिडिटी वाडलेडेन आसा गरमी वाडलेडेन आसा जमनी सामकें उदक जाय पडटा आनी हेंगेलें आतां उदक सामकें कमी प्रमाणान आसा आतां हेका लागून आमी अशें डिसिजन घेतलां आमी आतां प्रेस मिडिया फुड्यान येयल्यात आतां मे बी आमी सांजेर मडगांव वयतले आतां हेजेर कोणी उपाय योजना काडपाची आमी रिक्वेस्ट करता WRD मिनिस्टर माननीय श्री सुभाष शिरोडकराक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताक की तुमी हेजेर लक्ष घालचें आनी लक्ष घालून तुमी इन्स्पेक्शन तरी येवन कराय बाबा खरोखर हांगा प्लाविंग करतात खराखरी कल्टिवेशन करतात कॅनालाची जर परिस्थिती आहा कॅनाला 1 इंच बसून वॉटर ना आतां 1 इंच सो हो कॅनालाचो लेंथ इतले आसा 3.5 किलोमीटर ते सांगतात की सीपेजी लागून जिरवणी लागून उदक फुडें वचना गेल्या वर्सा कॉन्ट्रॅक्टरान हांगा काम केलेडेन आसा त्याच कॉन्ट्रॅक्ट थंगा तण वयर सरलेडेन आसा आतां हे सगळे आमकां शेतकऱ्यांक कित्याक पॉयंट लागतात आमकां शेतकऱ्यांक इतले जाय आमी शेत रोवपाचें आमकां उदक जाय आनी हेका लागून आमगेलो मोठो प्रोटेस्ट आमी तयार करपाचो तयारी आसा आज 2 दीस भितर जर उदकाचो फ्लो रेट वयर वाडना उदक जर सामकें वाडना ते आमकां शेतकऱ्यांक ब्लेम घालता की आमी बंड घालतात सो बंड शेतकरी केन्ना घालता कित्याक उदक मेळना म्हणटा बंड घालता शेतकऱ्याक आपल्या काळजी पडटा आपल्या बाबा क्रॉप मरता आपल्या रोयले तें शेत ते मरता तेन्ना आमी बंड घालपाक वयतात बंड घालपासाठी उदक वाडोवचें पडटा उदक वाडयलें जाल्यार बंड कोण घालना सो आतां हितून भितर कितें आसा की मुखेलमंत्र्यान WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकरान मे बी कुडचडेचो आमदार निलेश बाब काब्रालान हेजेर लक्ष दिवन उदक वाडोवपाची गरज आसा कारण संजय आतां सरासरी फेब्रुवारीसान हो प्रॉब्लेम हांगा तयार जाला उदकाचो आनी आतां हो मे म्हयन्या भितर तेगेले आतां इथं बी हाडून दवरलेडेन आसा थंगा बी मारलेडेन आसा हे सगळे प्रॉब्लेम्स आतां कशे सॉर्ट आउट करतले तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता हांव श्री प्रशांत गांवस देसाय हांव श्री शातेरी महादेव पाणी वांटोवपाचो सेक्रेटरी तेन्ना हे नात्यान आमगेलो प्रयत्न आसा की हांगा जमीन पडंग उरोवंक जायना म्हणून संजयान आज तेणें सरासरी 25 लाखांचो इन्व्हेस्टमेंट केलेडेन आसा 25 lakhs रुपीज तेन्ना इतले पयशे इन्व्हेस्टमेंट करून सुद्दां जर उदक मेळना जाल्यार ताणें लॉस सोंसपाचें तेन्ना हेजेर हांव रिक्वेस्ट करता कुडचडे आमदार निलेश बाब काब्रालाक की तुवें बेगोबेगी WRD इन्स्ट्रक्शन दिवपाचें उदक वाडोवपाक आतां जें पळय हें बी आसा तें पडार हें पडार पळय जें आसा गोरवां घालपाचें तण तेन्ना हें आमी कल्टिवेशन करून दवरलो आसा प्लॉट सगळो तेन्ना हें रोवपाचें
रोवपा म्हळ्यार आतां सध्या कॅनाला उदक नासले कारणान हे सगळे बी पळय जे आसा 25,000ची बी आसा हे पळय हांगा सुकोन वयता. हो फक्त एक दोळो रुपयान एक दोळो. आतां हेजे 100 रुपये जाता एक काण्याचे. 100 रुपयांनी हो एक काणू पडटा. हे दोन कडेन आमी आतां हे 25,000ची बी हाडून उडयल्ली आसा. ते रोयता म्हळ्यार आतां आयज 5-7 दीस जाले बी हाडल्यार एक उदकाचो थेंब ना. हे उदक पळय जें आसा डिपार्टमेंटाक गेले जाल्यार तो येई आमकां सांगता तुमी दुसरे डिविजन 10 वच आनी खंयचे कडेन वच. आमी हें पळय जें पळय कल्टिवेशन करता तें फक्त आमी उदक आसा म्हणून करता. ना जाल्यार आमकां कित्याक जाय आसलें हें करपाक. हें आमकां करपाक गरज नासली. आतां 15 एकर जमीन हांवें सगळी नांगरणी करून सगळी दवरली आसा. खाली तितून रोवपाचें उरलां. भेंडे ते बी घालपाचें उरलां, वांयगी घालपाक उरल्या, काकडी घालपाची उरल्या. सगळें ह्या उदका खातीर म्हागे सगळें पेंडींग पडलेलें आसा. आनी सगळे लेबरांक फुकटच म्हाका पेमेंट दिवचो पडटा हांगा बसले कडेन. उदक नासले कारणान सगळे लॉसीस पळय जे आसा म्हाका 15 लाख रुपया सुमार हांगा इन्वेस्ट जाल्ले आसा. सगळी लॉस जाल्ली आसा. हे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आमगेले MCO पळय आसा ट्रॅक्टर तांकां ट्रॅक्टरांक 90,000 रुपया हांवें पे केले आतां सद्याक सगळे नांगरणी करपाक. टोटल 15 एकर जमिनीक सगळे कल्टिवेशन हे करपाक नांगरणी करपाक हांवें 90,000 रुपया हे केल्ले आसा. आतां आयज आमी WRD वचोन येयल्या पूण तो कानमनार घेता. ताका लागून आमकां हें आतां प्रेस घेवचें पडलें. सुहास गांवकर सर. आता तुम्ही तुमच्या जाग्यार तुम्ही खंय तरी पयलीं उत्पन्न काडटाले आता कित्याक बंद केला? सध्या आमकां आतां येयले ते कॅनला उदक येयले ते म्हाका उदक ना. आनी पयलीं हांव हांगा शेत रोयतालो आनी आतां म्हागे पळय केळी आसा आनी आतां माडी आसा आनी हे म्हागे ऊस जाल्यार आतां पडंग आहा. आतां येयले दिवसा म्हाका उदक हांगा ना आनी ते पायपलायन तेंगे सारकें ना आनी उदक तेन्ना पावलें ना म्हागे हांगा. आनी हांवें तशें म्हाका आतां ऊस इतलो हें जमिनात पडंग दवरलें. ओके, आता कितली वर्सां जाली तुमकां प्रॉब्लेम जाता? हे आतां आमकां ऊस जेन्ना ऊस बंद केला ते दिसांनी हो प्रॉब्लेम आमकां. आता उदक येत ना हांगा येयत ना. सो तुम्ही कोणाक कळयलें बी हेजे? कळयलें आमी कंप्लेन दिले आमदारा वचून सांगलें. आमदारान तांकां फोन करून सांगलें हाका मेळ्ळा म्हणून. ते येयले 1-2 दीस पळयले ते आनी मागीर ते गेले. हांगा ते दिसांनी उदक आसूच ना. एक दिसा उदक ना. तुम्ही कितें सांगपा सोदता आतां गव्हर्मेंट? आतां गव्हर्मेंटाक सांगता आतां आमकां ते कॅनला आमकां परमनंट उदक जाय हांगा. आनीक उदक आमकां हांगा येवपा जाय. सद्या कॅनलाक उदक आमकां कमी आसा आनीक सायडीक आमकां हांगा ऊस बी रोयले कडेन आसा तेकाय उदक ना आनी आमकां उदक हांगा कांय ना. हो काणो आतां उदक नासून हेका कोंब सुद्दां फुटपाचो फुटलो ना. आयज 15 दीस जाले हेका लायल्यार. 15 दीस म्हळ्यार हाका अजुनूय कोंब तसा. कारण हे उदक मेळना जावन हो लायल्लो तो ऊस आतां लायल्यार 15 दीस जाले. एक्चुअली 7 दिसांनी हे कोंब येवन येदें व्हडलें जाता. एक येतो वयर पावता ऊस तो. आतां कारण हेजें उदक नासून हो सामको सुकलो आसा. एक्चुअली 2-2 दिसांनी ह्या उदक जाय पडटा पूण हांगा 8 दीस 10 दीस जाले तरी उदक मेळना.